हो ती कित्याक गेला तुमका खबर हा? साखळेकराचो एड्रेस घेतलो, वाळपयकाराचो एड्रेस घेतलो, मडगांवकाराचो एड्रेस घेतलो, पणजेकाराचो सगळे पळय आसा असेंब्लीन बसता तेंचो एड्रेस घेवपाचो हा आणि भुतानीचो सुद्धा एड्रेस घेता. दिल्ली पर्यंत वयता म्हटला ताणें. दिल्ली पर्यंत आमच्या हत्तीन वयता म्हटला. ओमकार म्हणजे कितें तुमकां खबर आसा? आमचे गणपतीन आगमन केला आणि केला तो केला हत्तीक लागून हत्तीक धाडला. श्री गणेशा चालू झाली. श्री गणेशा चालू झाली आणि एकाच लागून हत्ती आज एकटो येला. फाल्यां कितले येत सांगूंक जायना. वेळीच तुमकां सांगताले आमी सावधान जाया सावधान जाया. कशें सावधान जायना. टायगराची काही फायलूच गायब झाली. ह्या दिसांनी तुमकां खबर आहा मोपा सायडीन हत्तीचो हाहाकार जालेलो आसा आणि ह्या हत्तीक धांवडोवपाक लागून खूब प्रयत्न केलो. हेचें एक न्हू कारण आसा. तुमकां खबर आसा जेन्ना पयलीं फावट लोकांनी ह्या आमच्या मिनिस्टर लोकांनी जेन्ना जंगल कापलें, जंगल जळयलें, म्हयनो उजो लागलो, म्हाका सांगा ही जनावरां खंय वयतलीं? ही जनावरां वयतलीं तरी खंय? ह्याच जनावरांक तेंच्या घरा पासून तेंकां भायर धांवडयलें, तेंच्या घराक उजो लायलो, तेंकां तेंच्या भुरग्या बाळांक ना त्या पानार न्हिजूंक दिवंक ना, ती पानां काडून खावंक दिवंक ना, तेंकां रानान कितें जाय तें खावंक दिवंक ना. सगळें वाट जेन्ना लायली ह्या सरकारान तेन्ना पळय तेंच्यांनी पयलीं कितें केलें तुमकां सांगता. सारकें आयकात आं. पयलीं कितें केलें तेंच्यांनी न्हू हेंकां धाडलें सोरोप पळय आसा तेंकां धाडलें. व्हडले व्हडले नाग धाडले, कोबरा धाडले, अजगर धाडले. सगळे म्हणजे लोक भियाता काय म्हणून पळोवपाक. जेन्ना नाग येयले, कोबरा येयले, हे सगळे येयले न्हू, कोण भियाना जाले. कोण कोण आसात न्ही धरपी ते धरून धरून परत व्हरोन खंय खंय सोडपाक लागले. बरी गजाल. मागीर कितें केलें खबर आसा? तेंच्यांनी जनावरांनी तेंची न्हू जेन्ना उजो लागलो, जंगल कापले पळय तेन्ना व्हडली मिटींग जाल्ली सगळ्या जनावरांची मिटींग जाली. नागाक पयलीं धाडले, तेंचे कडेन लोकांचे लोक भियेले ना. मागीर धाडले डुकरांक. रानडुकर पळय आहा तेंकां धाडले. रानडुकर येयले, शेत माड्डयले आनी कितें माड्डयले, सगळे माड्डयले. लोक तरी भियेले ना. तेंकां बांदून दवरूंक लागले, तेंकां फारान मारूंक लागले, अशें केलें. मागीर वाघ म्हणून येयलो, रेपटो म्हणून येयलो, खंय खंय भोंवपाना दिसतो तेकाय बी कोण भियाना जाले. तेका दवरले पिंजरो आनी तेका धरलो. तेका धरले बिल्ले आनी परत व्हरून खंय तरी बोंदला दवरले आनी खंय दवरले. अशें करून वाघाकूय बी लोक भिले ना. ते भिले ना तेले मिनिस्टरूय भिले ना. काय ना परवा ना आमी धरतात अशें म्हणून पिंजरो घालून धरले. मागीर कितें केलें तुमकां खबर आहा? इतलें सगळें जाल्या उपरांत परत तेंची व्हडली मिटींग जाली. तेन्ना गणपती दिसांनी ती मिटींग जाली आनी गणपती दिसा मिटींग जाली तेन्ना हत्ती कितें म्हणपा लागलो, हांव वयतां, हांव श्री गणेश न्ही, हांव गणपतीचो हे म्हाजे पळय सण आहा ते गणपतीक लायिल्ले आसा. आतां पयलीं हांव एकटोच वयता. एकटो वयता आनी पळयता खंय खंय कितें आसा. एड्रेस हाडटा मिनिस्टरांचो एड्रेस हाडटा. कोणें तेंकां सपोर्ट केला तेंकां हाडटा. कोण ते दिल्लीवाले आहा तेंकां पळयता आनी कोणें कॉन्ट्रॅक्टर बिल्डर बी आहा तेंचे सगळ्यांचे एड्रेस हाडटा. आनी म्हणूनच आमच्या हत्ती बाबाचें आगमन जालें आमच्या पेडण्या गांवांत. आनी पेडण्या मोपान तो दिश्टी पडपाक लागलो. आतां हांगा दिसता मागीर थंय दिसता अशें करून शेतां बितां कडेन सगळ्या कडेन दिसूंक लागलें. आतां न्ही मातशें लोकांक मातशें दिसोंक लागलें, हय रे बाबा आतां एक हत्ती येयलो. आनी हो हत्ती कित्याक येयला तुमकां खबर आहा? साखळेकाराचो एड्रेस घेतलो, वाळपयकाराचो एड्रेस घेतलो, मडगांवकाराचो एड्रेस घेतलो, पणजेकाराचो सगळे पळय आसा असेंब्लीन बसता तेंचो एड्रेस घेवपाचो आहा आनी भुतानीचो सुद्धा एड्रेस घेता. दिल्ली पर्यंत वयता म्हटला ताणें. दिल्ली पर्यंत आमच्या हत्तीन वयता म्हटला. ओमकार म्हणजे कितें तुमकां खबर आसा? आमचे गणपतीन आगमन केला आणि केला तो केला हत्तीक लागून हत्तीक धाडला. श्री गणेशा चालू जाली आणि एकाच लागून हत्ती आज एकटो येला. फाल्यां कितले येत सांगूंक जायना. वेळीच तुमकां सांगताले आमी सावधान जाया सावधान जाया. कशें सावधान जायना.
टायगराची काय फायलूच गायब झाली, टायगरूय गायब जालो खंय. पळयात तो केन्ना तुमच्या बेडरूमान येत सांगोंक जायना. तुमची मोपा वयतात तुमी एअरपोर्टार, गाडीत तुमचे परतोवपाचो आहा. तो एड्रेस विचारता. तो आतां गांवान शेतान बितान भोंवता पळय, तो फक्त एड्रेस विचारता. कोण तो आमचे रान जळयल्लो तो, कोण तो आमची रानां सगळी दिल्लीकारांक वाटलेलो तो, कोण तो हेका दिल्लो तेका दिल्लो, सेंट्रलच्या मिनिस्टराक आमचे जंगल बिंगल दिले तो कोण तो, अशें म्हणून एड्रेस सोदता. सावधान जाया. आमच्या सारक्या कोणाक जर मेळत हांव जाल्यार सरळ तुमचो एड्रेस दितलो आनी तुमच्या गाडयेचो नंबरूय त्या हत्तीक दिता. आनी तशें दिलें उपरांत हत्ती तुमी मोपा एअरपोर्टार जेन्ना वयतले तेन्ना तुमची गाडी जर परतीत सांगो नाका, कित्याक सद्या तो तिडकीन आसा. आज मैं अकेला आया, हम होंगे कामयाब म्हणटा तो, हम होंगे कामयाब म्हणटा आनी फुडें सरला तो. तो आज एकटो येयला, चिंतून रावात. फाल्यां जर कळप येयले तुमकां आवरपाक मुश्कील जातलें. कित्याक तुमी तेंची घरां दारां, तेंचे दोंगर, तेंची खावपाचे बिवपाचे सगळे तुमी काबार केले. तेंच्या भुरग्या बाळांक न्हिदपाचे काबार केले तुमी, तेंचे गुहा काबार केले, जळयले माडयले, सगळे काबार केले. आनी हेकाच लागून पयलीं येयलो सोरो, मागीर येयलो दुकर, मागीर येयलो वाग आनी आतां येयला हत्ती. उगडास दवरा. फुडें कितें जातलें हेचे काय सांगपाक जायना. बचके रेना रे बाबा, बचके रेना.